बेतूल वाठारात कोयराचो विशय सोपून सोपना. वाठारात डेब्रीज हाडून उडयिल्ल्यान सुवातेची नासाडी जाल्या. संबंधितांनी हाचे दखल घेवपाची थळाव्यांची मागणी बरीच नेट धरता. पळयात रमेश नायक रावताचो रिपोर्ट. आज आमी आसात ते बेतूल आसात आनी हांगा हो आळारे राज्याचो हो पाठार म्हणटात. ह्या पाठाराचेर आसात आनी ह्या पाठाराची जी जमीन आसा ही कुमुलदादीची आसा. आनीक हांगा तुमी आज पळयात की ह्या कुमुलदादी जाग्यांक पळय तेणी गार्बेज हाडून डंप केले कडेन आसा. डेब्रेज गार्बेज जें कितें आसा तें हांगा हाडून डंप केले कडेन आसा. आमी एक सांगतात की जे कोण घर बांदतात या आनी कितें व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट करतात तेणी आपल्याली डेब्रेज दवरपाची सोय पयलीं करची. ती अशें करून हांगा हाडून उडोवची न्हू. हांगा कितलीशीं झाडां आसात ही फाल्यां आनी हांगा ही डेब्रेज आनी गार्बेज घालून उजवाय लायतात आनी तेच खातीर हांगा पळय ही झाडां सुद्दां मरोन गेले कडेन आसात. सगळे आता आमचे मेहनत पत्रावले भाट हे सगळे प्लॉट ते ONGC सगळे स्क्रॅप हाडून बिडून सगळे घाण केला हिंगा. हे सगळे बेगीनचे बेगीन काडपाचे हे काढून जाय. हे सगळे ONGC ते पयशे घेताय आणि सगळे हाडून स्क्रॅप घातला हिंगा. सगळे घाण करून उडयला प्लॉट सगळो. हे सगळे बेगीनचे बेगीन काडपाचे. हे हांगा हाडून घालपाक परमिशन बी तें कोणाक आसा? परमिशन बी काय ना. हे आमगे पात्रावले भाट ते पात्रांक कितले फाटी तेका सांगला रिक्वेस्ट केला तेका काढ म्हणून काडपाक तयार ना. म्हणटा हे हांगा हाडून घालतात. हाडून घालता दादागिरी भाशेन करताय तो एकदम सामको. जाली जमीन हांगा मरे एकलो मनशान हाडून हो स्क्रॅप घालता. हांगा लोक हे बरे जमना भितर हे घालता. घायले म्हणटा हांवें बरे भाशेन तेका सजमयले हे बाबा तूं हाडून घालता तें बरें न्हू. तुगे जमीन न्हू म्हणल्यार तो शाप्पा सांगपा लागलो. मागीर पुलीस कंप्लेंट केले. पुलिसींक गेले जाल्यार तो 4 दिसा टायमींग घेतलो आपण काडटा म्हणून. आतां 2-3 म्हयने जाल्यार अजून काडना. कोणाले जमणी हाडून तूं कोणाचे स्क्रॅप हाडून खंय घालता आनी सांगपाक गेले जाल्यार तो शापा सांगतालो. पुलीस कंप्लेंट केले जाल्यार पुलिसान तेका टायमींग दिले 8 दिसां भितर आपण काडटा म्हणलो तो. अजून पर्यंत तो काडना. स्क्रॅप हे पळय तूं कितली घाण सगळी खंयचे खंयचे हो आपल्या पयशे घेता दुसऱ्या प्रॉपर्टी हितून हाडून घालता स्क्रॅप. आनी हो जमीन पळय आसा आनी तेचे कडेन कांय ना डॉक्युमेंट्स ना कांय ना. हो बेश्टी हांगा गांवचो म्हणून हो ओगी रावल्यार हो चड करपाक लागला. आतां आमी ताका परत वयतले आनी एक पाटी तेजे नांवार कंप्लेंट दितले आमी. हांगा हाडून गांवांत तो स्क्रॅप घालता. हो स्क्रॅप घालप ना आनी कितें बरे वस्तू हाडून घालपा जाताले. सजमन सांगून मातशी आमगे सामान धरपा जाय म्हणून उलोवपा जाय. हो उलयना सांगना आमकां बाबा तुमगे हितून मातशी आपल्याले कितें सामान आसा तें दवरता मागीर काडून व्हरता. हे आमी दिताले परमिशन पण हो स्क्रॅप हाडून घालता. सध्या तुमी ही जमीन पळयतात? हे जमीन आमी पळयता सध्या. आज आमी येयल्या हिंगा ही जमीन आतां आनी एक पाटी विचारतले आनी तो काडना न्ही जाल्यार आमी काडटले. मागीर फाल्यां पुलीस हे म्हणपा नाका आमकां की तुमी दादागिरी केली म्हणून. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, गौतमी गांवकर आनी वैष्णवी साळगांवकर.